म्हणजे हांगासलो जो बगोडा हेवटेंतल्यान तेवटेन मारून गेल्लो जो मिनिस्टर आसा पळय ताजे खातीर सुद्दां हे बायलेन काम केल्लें आसा। आता कितें इश्यू जाला ना, हांगासल्यान तुमी रस्तो पळयता आसतलो, वयल्यान सकल पर्यंत रस्तो आयला। हे एक मदीं घर पडटा, हे घर मदीं पडटा, ताजे नंतर एक गटर आसा, गटराच्या भायर का बांदूना, सगळी घरां लायनीन आसा आनी हांगासल्यान वता। अचानक मोडगाव म्युनिसिपालिटी आणि एसजीपी घर नोटीस काडटा मोडपाक येता। आमी कितें म्हणटा, जेन्ना आता सीएम गांवांनी भोंवता आणि जे आउटसायडर आसात पळय, जाणी हालींच घरां बांदल्या, तांकां म्हणटा तो भायले लोक येवन रावले, तांच्या मनान दुखता की आमचें घर ना, आमकां घर केन्ना रजिस्टर जातले। तेन्ना तो गांवांनी वचून ती घरां रजिस्टर करपाक सोदता आणि हे बाबडे पयलींच्यान म्हणजे पिढ्यान पिढी हांगा आशिल्लें ताजे घर मोडपाक येता। म्हणजे आमी म्हणटात पळय सदांच बीजेपी सरकार तांचे एक हत्ती सारखे, खावपाचे दात वेगळे आणि दाखोवपाचे दात वेगळे। आता तुम्ही पळयला आसतलो मडगांवचो जो आमदार आसा हो काँग्रेसीच्यान बीजेपीन गेलो, वॉशिंग मशीनांतल्यान क्लीन जालो, ताजे गोमटेक हांगा फास मारिल्लो, 35,000 कोटीचो मायनिंग घोटाळो, आता तो सुशेग जालो। ताका कितें दिसता, अशें प्रेशरायज करून घरां मोडपाक येतगेर तुजे सारखे सगळेच वॉशिंग मशीनान वचपाक रेडी आसा? वच्ची ना। आमी काँग्रेसा बरोबर उबी रावतली, कित्याक ताजे घर लिगल आसा, ताजे कडेन मुणकारी सुद्दां ऑर्डर जाल्ली आसा, ते टॅक्स फारीक करता, घर आसा आणि नसा सुणी चढयल्या भशेन कोणाकूय ताच्या घराचेर कंप्लेन करून रावन ताका त्रास करपाक सोदतात। आमी हेच सदां सांगतात, हे बीजेपी सरकाराचे आसात पळय आमदार, हे सुडाचें राजकारण करतात, पूण आमी बळी पडची ना। बाय मनीषान सांगलें तशें आता जेन्ना गव्हर्मेंट इतली सारके उत्साहीक जाल्ले आहा की जी इलिगल घरां पब्लीक प्रॉपर्टीचेर, तें जाल्यार पब्लीक प्रॉपर्टीचेर ती काडिल्ली आसा। पब्लीक प्रॉपर्टी म्हणल्यार हर एक गोंयकाराची प्रॉपर्टी, ती घरां रेग्युलरायज करपाक सोदता, तांकां ओनरशीप रायट्स दिवपाक सोदता आनी आपले ओन घरां प्लॉटार काडटा, ताका तूं मोडून बेकार करपाक सोदता। हो कायदो बीजेपीचो आमचो कांय समजना। आतां मेन इलिगल आनी इरेग्युलर म्हण ताजीच भाशा उलयता चीफ मिनिस्टराची, इलिगल आनी इरेग्युलर म्हण। आज सडन सपोज कितें मॉडिफिकेशन आसा घरा, कित्याक ताणेच कायदे काडले आहा की दोन जाल्यार तांकां इज जातली तेंचे पार्टिशन करपाक, सेपरेट घर करपाक, जाल्यार हांगा दुसरो कायदो कित्याक? हें दाखोवन दिता की आमचो मडगांवचो जो आमदार आहा तो लोकांक हे भाशेन फेक कंप्लेन करून प्रेशरायज करून आपले वाटेन ओडपाक सोदता। आतां लालन ताजे खातीर काम केल्लें, काम करून काँग्रेसीक तुका वोट दिल्ले आनी आज तूं ते सायडीन गेल म्हण तुका दिसता की सगळ्यांक तुका फॉलो करपाचें। हें खंय तरी बसना, तें आसताच आसा, तूं गेलो तो तूं कित्याक तुका फासार चडोवपा आशिल्लें म्हणटा। सो हे प्रॅक्टीस बंद करचें। आनी हेंवूय सांगपाक सोदता, आनी एकूय केस आसा आमकां मोती दोंगरार। आतां मोती दोंगरार जेन्ना एंटायर डेमोलिशन येयल्लें तेन्ना ती सेस्को आहा आनी तूं ती रेग्युलरायज करपाक सोदता, आनी थंय बी एक फॅमिली आहा जी तुजे बरोबर ना, ताका तूं नोटीस धाडटा मोडपा म्हण, आनी ती ट्रायब्युनला वयता स्टे। काल आनी एक नोटीस धाडटात की तुवें आनी एक्सटेंशन केल्लें आहा म्हण, अशें ते फर्स्ट टायम धाडली तेन्ना साकून ते एक्झिस्टींग आसा। आनी ताकाच तांकां जो कंप्लेनंट आहा ताणी ग्रावंड प्लस 1 बांदिल्लें आहा, ह्या जाका कोणा नोटीस इश्यू केल्ले आहा ताणी कंप्लेन केला, पूण ताजेर कांयच एक्शन जायना। हो खंयचो कायदो? सो हें दाखोवन दिना तुजी दादागिरी चल्ल्या ती लोकां प्रतीन ओडपाक सोदता ती। आतां जेन्ना तूं रेग्युलरायज करपाक सोदता म्हजें घर इवन मोती दोंगर, जाल्यार तेंच एक फॅमिली कित्याक टार्गेट करता तूं? आमी हें सहन घेवपा ना। आमी हेरांकूय सांगता मडगांव असले प्रेशरायज टॅक्टिक्स करून सपोज नोटीस बी कितें सर्व जाल्ली आहा आनी तुमकां दिसता हॅरसमेंट जाता जाल्यार आमचे बरें येवचें, आमी तुमकां सपोर्ट करपाक शकता लिगली, समजला? सो आनी असले प्रेशर टॅक्टिकाचेर बळी पडपा शिरपण इतलेंच आमी मागता। कितें दिसता तुका हांवें पयर 2 तेन्ना सांगलें अमान बरे फॉर्म वाटपाक भोंवता, थंय भोंवता, सगळ्या पळयता ते आमचें म्हाजें ओन घर, पयर मामालें घर म्हाजें ओन, आनी रस्त्यार ना, आमी सामकें भितर आसा, तरी पण हे त्रास कित्याक म्हाका कळना। तो फक्त सूट घेता मागीर। लालन पार्सेकार आसा ते काँग्रेसीच आसा,
तर BJP येवचे म्हणून इतलेच म्हणून आता माझी सगळी फ्रेंडां सगळी आमची काँग्रेसाची हांव काँग्रेस सोडून खंयच वचपाचें ना. बरें सगळें हें अशें जालें तुमी कोर्टान बी वयतले. कोर्टान वचपाक पडलें जाल्यार वयतलेच आमी. पूण पयलीं सद्दां आतां काल देखून जेन्ना स्क्वॉड येयल्ली तेन्ना तांणी एक हें दिलें आमकां की रिप्लाय करा आनी एक प्लॅन घाला म्हण. प्लॅन घालतलेच आमी ना न्ही. एक हें करून प्लॅन घालतलेच. कित्याक आतां तेम 3 जाणांनी पार्टिशन केल्लें न्हू, सो एक प्लॅन घालतले. कितें आसता जेन्ना धाकटे प्लॉट आसता आनी जेन्ना तूं TCP रूल ताका जायते रेस्ट्रिक्शन्स आसता. सो प्लॅन घातले म्हण जायना. समजला कितलीशीं रेस्ट्रिक्शनां सपोज तूं ती फुलफील करपाक शकना जाल्यार ते एक्चुअल एप्रुवल जावपाक शकना. सो जेन्ना तीन भाव सपोज एका बरोबर मायज आसा जाल्यार तांकां सोलत दितले, सडन रिलॅक्सेशन दितले जाल्यार ते आमकां पळोवपाक जाय. आतां प्लॅन घालतकीर एक कशे भाशेन तेमकां हें जालें कित्याक दे आर विथीन द प्लॉट. 1 इंच ते भायर ना, वयल्यान भितर आसा 2 मिटर आनी सगळे वाटेन भितरूच आसा ते आपले प्रॉपर्टी बाउंड्री भायर ते गेले ना. समजला. सो तांकां रेग्युलरायज पॉलिटिकल प्रेशर अशें दिसता तुमकां? 100% पॉलिटिकल प्रेशर आनी पॉलिटिकल प्रेशरूच न्हू. हो मडगांवचो आमदार कितें करपाक सोदता, हाजेर हें धरून तो दुसऱ्या मेसेज धाडपाक सोदता. पळय तुमच्याय घरांक हांव हें घर हांव मोडपाक येतलो, तूं म्हजे बरें हें ना जाल्यार तूं मातशी तशी गेली जाल्यार तुमकांय हांव पूण टार्गेट करतलो. ही मेसेज तो धाडपाक सोदता हें एक्शन घेवन परतून. हांव जरिना दाखोयन्या पक्षपात सोड. आय एम नॉट इन एनी पॉलिटिकल सर्कल्स. म्हणल्यार हाका हांव वळखता आनी ताजे कितलीं वर्सां जालीं, 60, 70, 80 वर्सां मायज जालीं. ते गोंयकार आनी आमी सामान्य गोंयकार. आनी गोंय सरकार कायदो करता तो सगळ्या गोंयकाराक लागू जावं दी. आतां आमच्यो सामुहीक जमिन्यो गव्हर्मेंट लँड किंवा कम्युनिटी लँड हाजेर तुमी घाट्यां काडून दिवपाचो तुमी येवजण काडल्या. 400 मेत्र 600 मेत्र ते म्हाका खबर ना. लालनाच्या स्वताच्या घराक दी. लालन तुजे कडेन झोपडी मागूंक येवंक ना, ते आपल्याचेच घर. तुमी गोंयकाराचेर कित्याक हे चलयता, हुरी घालता, कित्या खातीर? ताजे 100-200 मेत्राचेर तुमकां इतले दोळे फुटता? हे बरोबर न्ही. आनी कोण गोंयकाराक कोण बेगर करता तो आमी पळयतले. ऑल विथ ललन बिकॉज शी इज अ गोवन, शी इज इन हर ओन हाऊस. आनी हे फॅब्रिकेटेड पळय हे लाईंग सिस्टम, जम्पिंग जॅक्स आसा पळय ते पॉलिटिकल, ताका आमी कदाचित केन्नाच हे करपाना, सपोर्ट करपाना. दिस इज किपींग पॉलिटिक्स असायड. एज अ गोवन शी इज एंटायटल्ड टू स्टे इन अ हाऊस विच इज परफेक्टली लिगल. इतले